पेडणे बार्देस ट्रक असोसिएशनान सिंधुदुर्गाचे आमदार निलेश राणे हांका निवेदन सादर केले। महाराष्ट्रातली रेंव, चिरे, फातर हे विशीं काय तफावत दर आसा ते नियंत्रणात हाडपाची मागणी या निवेदनावरवीं केली। 8 दिसां भितर हो विशय सोडोवपाचें आश्वासन सिंधुदुर्गाचे आमदार निलेश राणे हांणी दिलां अशें कळटा। पळयात। सिंधुदुर्ग प्रशासनाबरोबर जी बैठक घ्यायची ती मी येणाऱ्या आठवड्यात घेणार आहे। शेटेजींशी माझं बोलणं झालंय। इथून पुढे कम्युनिकेशन, कोऑर्डिनेशन हे अधिक चांगलं राहील एवढंही मी तुम्हाला आज या निमित्ताने सांगतो। आर्लेकर साहेब, मी आणि संबंधित संघटनेचे सन्माननीय शेटेजी आम्ही ठरवलंय की आपण चांगल्या वातावरणामध्ये हे विषय आपल्याला सोडवायचे। जवळपास हे सुटणारे विषय, कुठेच असं टोकाची भूमिका तुम्हाला लक्षात आली असेल कोणी घेतलेली नाही, घेणार सुद्धा नाही। महाराष्ट्राचे आणि गोवा राज्याचे जे संबंध आहेत ते नेहमी चांगले राहिलेले आहेत, आई मावशीचे राहिलेले आहेत। म्हणून कधीही आमच्या संबंधांमध्ये व्यत्यय येईल, प्रॉब्लेम येईल असं कधी आमच्याकडून होणार नाही, याची दखल आम्ही नेहमी घेत असतो। जेन्ना आम्ही रेंव घेवन येता भायल्याच्यान आमी कुडाळच्यान रेंव येता तो चिरे येता, हो विषय दर वेळा कितें जाता, आयज जो स्थानिक गाडीवालो आहा जो फक्त गाडी आहा तेची आनी तो ट्रान्सपोर्टेशन करता तेका हे सगळे लॉसीस ते बेअर करचे पडटा। रेट वाडटा अचानक, फंडवालो जाल्यार डायरेक्ट रेट वाडयता। हे रेट वाडचे न्हू, खंय तरी तांकां एक इंटिमेशन दिवन मागीर ते फुडें वचचे, अशें काही प्रॉब्लेम आले। तेतून कशें आहा, हे आतां जे खणीवाले आसा जावं रेंववाले जे स्वता रेंव काडटा ते स्वता आपल्या गाडयेन हाडटा आनी मार्केट हांगा कॉलेप्स करता। हे जावचें न्हू, ताका लागून कितें जाता, जे कोण फक्त गाडयेचेर आपलो बिझनस करून आपले जो आर्थीक वेव्हार करता पळय ताका खंय तरी त्रास जाता तेचो, तो जावचो न्हू। त्याच्या खातीर आमी सरा कडेन काल एक उलयल्ले की सर आमचो अशें विशय आहा। तेन्ना सरान ताबडतोब निलेश राणेंका फोन मारून त्यांच्याशी आपली मिटींग घेवन, ही आज मिटींग झाली ती मिटींग तेंच्यांनी घेवन तेंच्या कडेन हे विषय मांडले आणि तेंच्यांनी आमकां आतां ह्या मिटींगेन आश्वासन दिलें की हे जे काय तुमचे विशय, आमचे जे विशय आसात ते आमी क्लियर करूया म्हणजे जातातले बी। आणि तशेंच कित्याक लास्ट टायम जाली 2 वर्सां अशेंच एकदां रेवेचो प्रॉब्लेम जाल्लो, त्या टायमार आमी सीएम सर आणि तशेंच निलेश राणे हे आसले त्या मिटींगेन आणि तेंच्यांनी व्यवस्थित तो विषय हँडल करून आमकां खंय तरी न्याय दिलो। आतां त्याच प्रमाणे आतां हो परतून एकदा विशय येयलो, ते तशेंच आयज आमच्या साहेबांकडे येवन हय आमची जी मिटींग जाली ते तशेंच तेंच्यांनी आयज आश्वासन दिल्लें आसा। आमी पळोवया काय, फक्त एकच कितें जाला, जो रेट तेंच्यांनी चिऱ्यांचो सांगला आमकां, जे कांय म्हाका दिसता अशें दिसलें की ऑलरेडी ते ठरोवनच येयल्ल्या सारकें आणि त्याच रेटाक आमी फायनलायज करतले म्हणून ते खंय तरी आमकां आमच्या सगळ्या गाडयेकारांक तो रेट हो मान्य ना। सो आमी आतां मिटींग घेवन तेचेर कितें करचें फायनल निर्णय ते आमी सांगतले सराक आणि सर फुडें